वर्क ऑर्डर जी आसा ही इश्यू जाली, आज ऑलरेडी इश्यू जाली. अगेन फॉर द मास्टर मरिना फ्रॉम द हॉलंड कंपनी खातीर इश्यू जाल्ली आसा. आतां फक्त तेंचे मुवमेंट जे आसा तांकां हांगासर कितें जी बाकीची तेंचे रिगार्डींग मोबिलायझेशन आसा पळय न्हू, आयदर शीप आसतली किंवा बाकीचे कितें आसतलें ते हाडपा खातीर तेंच्यांनी थोडो टायम घेतला. कितले पर्यंत कंप्लीट? वी हॅव गिवन हिम द 30 days टू कंप्लिटली वर्क ऑर्डरीच्या उपरांत 30 दिसांच्या मदीं तेंच्यांनी ती नाफ्ताय शिफ्ट करपाचो आनी बॉडी आमची जी वेसल आसा ही बी डिस्पोज करप हें तेंच्या कडेन काम आसा. तांकां पेमेंट कोण करता? स्टेटीचेर? तांकां पेमेंट स्टेटीचेर 5 पैशाचो बर्डन ना. द डीजी शिपींग इज डुईंग द पेमेंट. ही जी आहा हो घोळ कोणें केल्लो आहा? एमपीटीनूच केल्लो आहा. हू हॅज मेड दीस प्रॉब्लम? Who brought the ship in? MPT brought the ship in. Who let the ship out without the engine working, without anybody on the ship? They only. So तेणीच गडबड केला, तेणीच ती रेक्टिफाय करप. माय फर्स्ट जॉब इज दॅट शीप हॅज टू गो. तेजे उपरांत आमी कितें करपाक जाय तितले आमी स्ट्रॉंगली बरोवपाचें आहा. एमपीटीकूय डीजी शिपिंगाकूय आमी हे बोटी भितर एलाव करचे ना. इन्व्हेस्टिगेशन इन एंटायर एपिसोड करूकूच जाय. 100% करपाक जाय. This is not the right time to do investigation. This is the time to remove the ship. Once the ship is moved away, then the person has to be nailed. Whoever has done wrong. थ्रू वीच एजन्सी इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय? I will ask collector to conduct the investigation. Let collector appoint whoever they want.